मोच्या मोगाल बाबा भयणांदो माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं कोण सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं कोण रातची पळयता तांकां आतां हांव पावोन सरलां तें आमचें सेंट चॅपल ऑफ सेंट जॉर्ज ओके सेंट जॉर्ज चॅपल ऑफ सेंट जॉर्ज हिंगा ते टर्मिनल 3 एअरपोर्टाचेर आमचो टर्मिनल 3 हा एअरपोर्टू थिंगा येयला फुरसा कडेन येयला पळय येयला आतां चड करून कितें सांगूंक जाय तुमकां तुमकां सगळ्यांक खबर आहा न्हू हिंगा आतां रातची हें जालें 10 जालें सारकें 10 जावन 15 मिनटां जालें रातची हिंगा 10 जावन 15 मिनटां जालें आनी हांव 10 सुटलें कामाचें घरा वयता घरा वयता म्हणलें हिंगा पयलें म्हणलें जाप हिंगा पुसा कशें मातशें रोजार करया म्हणलें खरेंच म्हाका दीस न्हू आयज दिसांनी हांव येता हिंगा केन्ना बसता हिंगा केन्ना बसता हेंचेर हांव हिंगा केन्ना बसता बेगीन येयल्यार मातशें हें पळय अशें करून हिंगा बसता हांव इगर्जे कडेन कपला कडेन या पळय फुरीस हो फुरीस न्हू म्हाका पिड्यांचो फुरीस कसलो लागता म्हाका सारको फुरीस आमचो पिड्यांचो फुरीस कसलो ओल्ड गो आसना तेश करून पिड्यांचो फुरीस ते भाशेन गो दिसता म्हाका हांव कितें सांगूंक येयलां चड करून जाण तूं तुमी आयकलां हें गॅस जाता पळय तें तुमी आयकलां न्हू सगळ्यांनी आनी पयलो व्हिडिओ कोणें काडलो जाण तूं पयलो व्हिडिओ 4 दीस जाले आयज 4 दीस जाले कंप्लीट जाले आयज 4 दीस हें गॅस चलोवंक लागल्याक ओके आनी पयलो व्हिडिओचो हांवें आयकलो तो हेजो आमचो आमचो वेन्झी विएगस आमचो MLA बाणालेचो MLA तेणें सांगलोलें इरानान एटॅक केला म्हूण 8 कंट्री एट सेम टायम ओके म्हळ्यार कोण खंयची कंट्री आमच्यो ह्यो इज्रायल बॅरीन UAE कतार मागीर सावदी अरेबिया जॉर्डन कुवेट आनी इराक इज्रायलान न्हू इज्रायल गांवान न्हू आमच्या गोंयच्या लोकांनी जावं बायलांनी जायतें काम करून कश्ट करून आपणाचें घर सांबाळलें हाडलें खंय इज्रायलाक काम करून इज्रायला कित्याक हांव पयलेंच हिंगा लंडन येयलें तेन्ना म्हाका एक फ्रेंड मेवलें हांव कामाक वयता थिंगा ते इज्रायल आपण इज्रायल ते बिट्टोनच्या गांवान हे सांगतालें आपणाचो घोव मागीर आपणाचो भाव मागीर कजन भाव सगळे मिळून ते आमी इज्रायलाक पयलीं काम करून आमी जायते आमचें घर संसार केला म्हूण कळ्ळें न्हू आनी ते हांव कितें हांव सांगूंक सोदता जाण तूं इवन मिनीन बाबानूय म्हणलां मिनीन फिलीप कोस्तानूय म्हणलां सगळे काडटाय म्हूण आमी न्हू सगळें हें काडटाय म्हूण कितें व्हिडिओ काडटाय म्हूण सगळे पूण हें देवा कडेन मागोवंक कोणें काडूंक ना म्हूण हें गॅस जाता तेजे पासून कोणें काडूंक ना म्हूण व्हिडिओ पूण हांवें फर्स्ट आयकलो तो आमचो वेन्झी विएगसाचो आमचो MLA बाणालीचो कॉन्स्टिट्युन्सींतलो तेणें केल्लो पयलो कितें म्हणून हें गॅस चलता मागाय म्हूण देवा कडेन मागाय म्हूण आनी फरें हांव इतले दीस जाले 5-6 दीस जाले आतां कारण हाडलो की बरें हाडलें आनी आयज 4थो दीस कंप्लीट जाता हें गॅस चालू जाल्ल्याक आनी आमच्या वांगडा थंय एमिरेट्साचे फ्लायट आसताय आनी जायते आसताय म्हणून आमी देवा कडेन मागलेलें हांव कामाक वयतालें आनी आयज 10 काबार जालें ते घरा वयता हांव आतां वयता बरो दव पडटा पळय वयर दव पडटा बरीच पडटा न्हू सकाळचो बरो दव पडलो आनी आतां बरो दव पडटा आनी आतां मुयेताय म्हाजे सारकें पळय आतां मुयेताय म्हण जायना काम करूंक पूण देव गोठाय मागता देवा कडेन आनी जायतो लोक दुबाय बावडो दुबाय उरलोलो दुबाय आतां थोडो लोक येयला 2-3 फ्लायट येयले आतां दुबायचे एमिरेट्साचे दुबायसून जायतो लोक बावडो आडोन उरलोलो आनी म्हाजे पासत मागलें म्हाजे पासत गोश्ट मागलें आमी दुसरो व्हिडिओ आयकलो रोकडो हांवें 4 दिसांनी रोकडोच आयकलो दुसरो एक 10 मिनटांनी आमचे चिलान केलो चिल आलेमान आमचो MLA आहलो तो मिनिस्टर आनी एक फॉर्मर CM आहलो तो आमचो गोंयचो म्हणटच तेणें हात जोडून मागले देवा कडेन हिंगा तेणें हात जोडून मागलोले पुरसा कडेन तेणें मागलोलें हात जोडून म्हणजे हें घेत जाता तें कमी सुद्दां जालां तें मातशी तोंडा एक पडल्या पुरो म्हणून सगळें सारकें जाल्यार पुरो म्हूण तेचिलाचो आयकल्लो व्हिडिओ हांवें आनी शेरूय केल्लो हांवें आनी वेन्झीचो आनी वेन्झीन आनी एक काडला आयजो काल तो नको की म्हणजे कोणाक हेल्प जाय भायर कोणाक हेल्प जाय जाल्यार आपणाक सांगचें म्हूण आनी तेणें सगळी हेल्पलायन दिला तेणें सगळी वेन्झीन ओके आनी हांव देवा कडेन मागता तेजे पासत कित्याक तो बरो उमेद दाखयता आमच्या गोंयचे पासत आमचे पासत गोंयचे पासत आमचे पासत कितें आमकां अशें करून वेन्झीनू बरें हांव पळयता तेका हांव म्हणजे तेका इंथुजियाजम आहा गो हेंची करपाक आमचे गोंयचें कितें उदारप करपाक हांव पळयलां म्हाका कांय ना तेजें हांव पॉलिटिक्सान म्हाका लायक ना हांव म्हाजो वोट मारलो येयलें कोणाकूय म्हाजे मतीन आहा तेंकां पूण आमचे पुर्वजांचे हाडले ते वोट्स न्हू होले काँग्रेसाक आसताले वोट काँग्रेसाकूच
आमचे पुर्वज आहाय पळय ते आदलींचे ओल्ड मनीस आहाय पळय ती आमची शेमाय शेपाय बा ती काँग्रेसा भायर कोणाक वोट कोन्ना हाल्ली कोणूय जावं ती हिंदू जावं ती मुसलमान जावं ती क्रिस्तांव जावं ती काँग्रेसा भायर ते कोणाक वोट कोन्ना हाल्ली काँग्रेसा भायर काँग्रेसाक वोट करताली ती सदांच तुमी खबर काडाय पयलींचो लोक आहा पळय तो आं पूण आतां हांव नोकी जालां पळय तें पूण म्हाज्या कोसेसान हा म्हाजो हातूच आहा काँग्रेसीचो आहा बसून पूण हांव देवा कडेन मागतां आमच्या गोंयांत सगळें बरें जावपाक उदरड आनी आतां पयल्या लायन पयल्यान पेट्रोलीक लायन आहा मडगांव पेट्रोलीक लायन केदी व्हडली आहा आं जायतें जाता तें पळोवपाक जायना जायतें जाता वायट जाता येता आनी आमकां प्रिन्स प्रसाद सदां सांगतालो कितें क्विट कितें जालां क्विट अपडेट कितें आहा दितालो बाडो क्विट आमचो प्रिन्स प्रसाद आहा तेका देवाचे अभ्यासां घालूं जायते देवान तेजेर आमचो प्रिन्स प्रसाद ओके क्विट आहा तो आनी आमचो मिनी बाबा सांगता न्हू सगळ्या मिनी बाबान व्हिडिओ काडलो कास्ताद काडला तेणें सांगलां सगळे एड घालताय म्हूण पूण हे देवा कडेन म्हाका कोण एड घायनाय म्हूण आतां कॉरेजमाचो तेंप आतां कॉरेजमाचो दीस हो आनी कॉरेजमाचो दीस म्हणल्यार कितें आं कोणाकूय हुस्को दाखोवया एकामेका सोबे सायडीक कोण आहा तेका पेलो जेयला हायला ते पळोवपाक जाय आं सारकी ती खबर कोण हाता तो हाता कोण रोटा तो रोडटा बावडो आदल्यांची एक म्हणणी हाती कोण हाता तो हाता रोटा तो रोडटा बावडो म्हूण सारकी ती खबर कोणाक देवान दिला न्हू तेका तेमी हुस्को दाखोवंक जाय एकामेका सोबे तो होरेन कितें जाला तेजे सोबे ना रे बाबा बिश्टे येयला म्हाका आमची एश कोन्न हांव पळयतां एश कोन्न गॅर जाता हें जाता तें जाता ना पळयतां तें म्हाका कडेन म्हणजे दूख दिसता म्हाका तेका लागून काडला हांवें व्हिडिओ हांव इतलेच देवा कडेन मागो न्हू हांव कॉलेज सांगलें कॉलेजमान दिसांनी हांव देवा कडेन मागता म्हाजे पासून म्हाजे स्वता पासून मागता हांव आनी हें गॅरूय जालें हितून मोदें आमी सदां म्हणटा न्हू कितें जाता तें सदां बऱ्याकूच जाता म्हणटा म्हणूंक जाय की जाता पळय तें न्हू सदां बरें जाता देव कितें करता तें बऱ्याकूच करता आमचें चिंतूंक जाय आमचें मोदें ना देवाक आर्गां दिता आनी दिसाक आर्गां दिता हांव वयता हांव जेजू कडेन मागता हे पुरसा कडेन मागता हांव सगळें स्वत जाल्यार पुरो म्हूण आनी सगळें कितें बरें आहा तें केल्यार पुरो म्हूण आमच्या गोंयांतूय बीन आनी हिंगाय बीन कितें बरें आहा तें करपाक आनी आमचो एमएलए न्हू आमचो एमएलए बाणावली सद्याक आहा तो एमएलए वावुरता आमचे पासून वावुरता कितें करपाक तो गेल्या कोणें तेजे बरें गेल्या तो केन्ना कोणाक ना म्हणना ओलो खबरो सांगताय म्हाका जाय त्यो आतां आयकल्ले कामांचेर ती म्हणटाय मागीर फिल्मा बाय तो वेन्जी आमचो बरो काम गो तो न्हू व्हिडिओ बा काडला तेणें 2-3 एशे कोन्न हेल्प करपाक आनी कितें करपाक दुबय आनी आमचे कुवेट हा लोक आहा इराकाक आहा इज्रायलूय आहा इज्रायल आमचो गोंयचोय लोक आहा जायतो आनी आमच्या इज्रायल लोकांनी पयलें जोडून आखे संवसार केलो आं बायलांनी बा कुवेटाक रावून मागीर दुबय रावून आं संवसार केलो पळय बायलांनी हांव इतलें सांगूंक सोदता की ते एकामेकाक हुस्को दवराय आमी गोंयकारां कॉरेजमाच्या दिसांनी हाय एकामेकाक हुस्को दवराय सोबे ओडवीकूय सांगलें म्हूण जायना आतां तिका पळयताले ओडीक सांगता कदीक उलयताय तें देवाक लायक जायना कॉरेजमा दिसांनी ओके हें पळय आनी 2-3 खबरो सांगपाचें आहाय तुका म्हाका अशें काल इज रोडला सारकें पूण आयज सांगना तें हांव आयज इतलें सांगोंक येयलां हांव मागोंक येयलां हे फुरसा कडेन मागोंक येयलां हें गॅर जाता पळय तें आनी कितें लोक मेला बावडो आनी फेकूय न्यूज आसताय थोड्या हेणें सांगलां प्रसादान सांगलां थोडे फेकूय न्यूज घातलेय म्हूण पूण तो दितालो अपडेट सद्दांच पूण वायलन्साचो आवाज येतालो खंय कळ्ळें न्हू तें मात पळय तें कितें गो तें तोंडाक येना तें म्हाका नांव कितें म्हणटाय तें हांव विसरलें पळय आलाम तें माताय तें ना कितें म्हणटाय तें कितें म्हणटाय तेंका विसरलें पळय हांव मागीर तें आयक हांव इतलें सांगूं वयता काम केलें हांव तोकलें 1.5 कॉमेस जालें काम म्हाजें आयज 10 काबार जालां आतां वयता घरा पूण मागीर म्हाका तुमकां सांगतलें एक बरी खबर हांव फाल्यां परवां येतलें लायव पूण तुमी जाणाय म्हाजी हांव लायव येता पयलें आनी मागीर म्हाजे व्हिडिओ घालता म्हूण युट्यूबार हांव कळ्ळें न्हू हांव म्हाका हेका लागून येवंक ना हांव येयलां कित्याक हिंगा म्हाजी स्वभाव सांगपाक पूण आयज कित्याक येयलां हिंगा हांव आयज येयलां हिंगा सांगपाक की हें म्हूण सगळीं देवा कडेन मागाय हें गॅर बंद जावपाक आनी संस्कार दिवपाक सगळ्या गांवांनी ओके संवसार भोगलेक पावलाय म्हणटाय कोण सांगता संवसार भोगलेक पावला म्हूण देव जाणा संवसार भोगलेक पावला म्हूण तेका लागून तुमचें कितेंय तुमचें आहा जाल्यार कालसान बानू सगळें तुमी देवा कडेन भोगसोणें मागाय आनी बरें करूंक बावराय सर्गीचें राज जिखोंक जाय सर्गीचें राज संवसार जिखलो म्हूण कांय ना सर्गीचें राज जिखोंक जाय ओके सगळ्यांक चल आतां वयता घरा हांव दो पोटा बरोच पळय हात लिबो जाले म्हणजे सारकें पळय हात लिबो तांबडे जाले पळय ओके आनी
आमी हिंगा पोड्डेसा गांवान हाय कित्याक लागोन हाय पोडाकूच लागोन हाय पोडाक म्हणजे पयशांकूच लागोन हाय आमी कळ्ळें न्हू कितें कोणाक कितें कोत्ता लोकांक बरें कोराय वायट करूं नाकाय आनी वायट बरें करूंक जायी ना जाल्यार न्हू वायटूय करूं नाकाय ओगी बरो रावाय ओके देवा कडेन मागता जेजू क्रिस्ता सदां कुसा कडेन मागता सदां कुसा कडेन मागता हें सगलें घेरा तें बंद जाल्यार पुरो म्हूण ओके आनी सगळें सहजकाय आनी शांती दिल्या पुरो म्हूण चल सगल्यांक तुमकां विल्माबाईचो मोग आसूं आनी मिलन बाये मोग आसूं बाये वयता घार वयता शी आतां कडकडो येता सारको जायना चल ओके मोग आसूं आय लव यू ऑल सगल्यांक तुमकां आनी मिलन बाबान बरो सांगला व्हिडिओ केला तर मागीर सांगतो तुमकां ओके चल बाय सगल्यांक मिलन बायचो मोग आसूं आय लव यू ऑल आमचे म्हाजे मोगाळ गोंयकारांक सांगता हांव सगळे एकामेकाच्या हुस्क्यान रावया आमी ओके आय लव यू ऑल मोग आसूं